क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणींनो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक तुमकां स्वागत. आयच्या दिसा आमी लॅथरन बसिलिकाचें फेस्त करता. हें फेस्त भोव महत्वाचें, कित्याक म्हण सांगल्यार लात्या भाशेन ओमनियम एक्लेसियारूम उर्बिस एत ऑर्बिस मातेर एत कापूत म्हण सांगल्यार ही बसिलिका जावन आसा माय सगळ्या इगर्जांची, सगळ्या संवसारार आनी रोम शहरांत. हाचो अर्थ आमी समजल्या तर हो आत्मीक अर्थ जावन आसा. आयच्या दिसा आमकां आसात वाचपा एझेकियेलाच्या प्रोफेताच्या बुकांतले आनी तशेंच पयल्या कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पत्रांतले आनी सांजुआंवच्या वांजेलांतले. आत्मीक तरान पळोवचें तर मोगाळ भाव भयणींनो, आमची फिरगज, आमची इगर्ज ती जावन आसा देवाचें टेंपल. लातेरन बासिलिका रोमांत कित्याक लातेरन म्हणटात, लातेरानी म्हणल्यार त्या कुटुंबाचो जागो, हाचेर एक इगर्ज बांदली आनी ती इगर्ज पाप साहेबाक इनाम जावन दिल्ली. आनी पाप साहेब इतले पाप साहेब सादारण 1000 वर्सां म्हणसर त्याच बासिलिकांत जिवन आसले. एझेकियल प्रोफेताच्या पुस्तकांतले 40 आनी 7व्या अध्यायांतले ते आमकां वाचप आयच्या दिसा आमच्या नियाळाक आसा. आनी हांगासर आमी आयकता कशें तें उदक टेंपलांतावन भायर येवचें तें उदक वळटा आनी वचोन कुडसाता आराबा त्या दर्याक. पूण हें कुडसोवच्या पयलें हें उदक खंयसर वळटा, थंयसर दोनूय कुशींनी जायते रूख झाडां वाडटात आनी फळ दितात. आनी तशेंच जायती मासली ह्या उदकांत वस्ती करून आसा लोकांक आनी तशेंच परिसरांत आशिल्ल्याक बरेपण हाडूंक. पावल कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पयल्या कोरिंथकरांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या 3ऱ्या अध्यायांत 9व्या वळींतल्यान 17व्या वळींत आमकां अशें सांगता, जेजूस जावन आसा बुन्याद ह्या इगर्ज मातेची. कित्याक जेजूस शिवाय आमकां दुसरें बुन्याद ना. आनी ह्या बुन्यादीचेर आसात त्यो सर्व बसिलिका आनी इगर्ज्यो सगळ्या संवसारांत. असो आत्मीक अर्थ म्हूण सांगल्यार कितें, जेजू जावन आसा आमचें नीज टेंपल. जेजू मुखांतर आमी देवा थंय वेता. कित्याक जेजून सांगिल्लीं उतरां, कोणाकच देवा थंय येवंक जावचें ना. कोण तो देवा संगी येवंक आशेता ताणें म्हजे मुखांतर येवंक जाय. जुआंवच्या वांजेलांतल्या 2ऱ्या अध्यायांत 13व्या वळींतावन 22व्या वळी म्हणसर आमकां हांगासर आयकूंक मेळटा कशें जेजू टेंपलांत भितर सरलो आनी थंयसर बिझनेस करना आसलो, धंदो करना आशिल्ल्या लोकांक तो टेंपलांत धांवडायता आनी म्हणटा, म्हज्या बापाचें घर, मागण्याचें घर जावंक आशिल्लें तुमी तें सोराचें भुयार करून उडयलां. त्या देखून आमकां सुमेस्तांक ही एक अपुर्बायेचो संदर्भ. देवाचें टेंपल म्हळ्यार कितें? थंयसर फारिझेव सादिसेव आयले आनी विचारी लागले, तूं हें कित्याक करताय? तो वळ जेजू म्हणलो, हें टेंपल हांव नाश करतलो आनी 3 दिसांनी हांव उबारतलो म्हणून जेजू उलयतलो आपणाच्या जिवंतपणा मुखांतर, जिवंतपणा विशयांत. तर मोगाळ भाव भयणींनो, आयच्या दिसा आमी हे फेस्त आचरसीत आसतना आमकां सुमेस्तांक आत्मीक रितीन कसलो संदेश मेळोंक जाय. पयल्यान पयलें आमी पळयता आमचें टेंपल जावन आसा आमची फिरगज. आमच्या फिरगजेक आमी वचोंक जाय, थंयसर आमी देवाचें उतर आयकोंक जाय, येवक्रिस्ताच्या त्या बलिदानांत आमी पात्र घेवंक जाय, येवक्रिस्त आमी भेटोवंक जाय, आत्मीक बरेपण आमी आपणावंक जाय. तें पयल्यान पयलें आमी समजून घेवंक जाय. दुसरें, आमचें देवाळ जावन आसा फिरगज मात्र न्ही, आमचें काळीस. कशें सांग पावलो आमकां सांगता, प्रत्येक रितीन ताच्या
कोरिंथरांक बरयल्ल्या दोनी पत्रांनी आमी जावन आसा देवाची तेंपलां, तशें म्हणटस आमी तेंपलाक येता देवाची तेंपलां जावन उरोंक म्हण सांगल्यार दीस आनी रात आमच्या काळजाच्या तेंपलांत आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय, आमी देवाक सॅक्रिफीस भेटोवंक जाय, देवाक आमी आराधन करूंक जाय, देवाक आमी होगोळसोवंक जाय, देवाक आमी शरणागत जावंक जाय आनी देवाचें उतर आयकोन थंयसर सदांच देवाची स्तुती आमी करूंक जाय. असो अर्थ इतलोच, जें कितें आमी हर एका दिसा करता मोगाळ भाव तें आमी देवाक अर्पोवंक जाय. देवाचेंच तें राज आमच्या काळजांत आसा करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तिसरें मोगाळ भाव भयणीनो, मागणें रजार आमी देवाक अर्पिता आमच्या फिरगजेंत, आमच्या इगर्जेंत, आमच्या देव तेंपलांत आनी तशेंच आमच्या काळजांत हाचो फळ जावन आमी हेरांची सेवा करूंक आयती जावंक जाय. नितळाय आमच्या काळजाची नितळाय, आमच्या काळजाची ती दादोसकाय आमी हेरांक अर्पोवंक जाय, उदार मोन आमी हेरांक थंय दाखोवंक जाय. हेंच जावन आसा जेजूचें रासांव. देवाचें तेंपल म्हूण सांगल्यार कितें? देवाचें तेंपल म्हूण सांगल्यार देवाक आमी आराधन करचें वय. देवाक आमच्या आराधनाची गरज ना, देवाक आमच्या होगळापाची गरज ना, देवाक आमच्या सॅक्रिफिसाची गरज ना. पूण हें सगळें आमी करता हाचो संकेत जावन आसा आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी हेरांक पळयत आसतना थंयसर आमी देवाक पळोवंक जाय. देवाचें प्रतिरूप हेरांत आमी पळोवंक जाय. कित्याक उत्पत्ती ग्रंथांत देवान कितें सांगलां? पयल्या अध्यायांत 27व्या वळींत देवान मनशाक रचलो आपल्या सुरपायेचो. आनी तशेंच दुसऱ्या अध्यायांत 7व्या वळींत आमकां आयकोंक मेळटा कशें देवान मनशाक रोसून थंयसर ताणें ताचेर विस्वास सोडलो आनी त्या घडये मनीस जिवंत जालो. त्या घडये मनीस जीव जावन जियोंक लागलो. म्हणटच कशें जेजू आपल्या जिवंतपणा उपरांत येवन ताणें कितें म्हणलें आपल्या आपोस्तलांक, तांचेर विस्वास सोडून ताणें सांगलें घेया पवित्र आत्म्याक. आमी पवित्र आत्म्याच्या ह्या इगर्ज मातयेंत जियोवन आसा. जें कितें आज आमी लातरन बासिलिकाच्या समर्पणाच्या ह्या फेस्ताच्या दिसा संभ्रमता, हो संभ्रम जावंक जाय आत्मेक. म्हण सांगल्यार पयल्यान पयलें आमचें काळीज जावंक जाय देवाचें तेंपल. आनी जें कितें वळटा आमच्या काळजांत, कशें एजेकियल प्रॉफेतान सांगलें, तें उदक तें वळटा तेंपलाच्या पोंदल्यान, तशें आमच्या काळजांत जें कितें वळटा माया मोग, उदार मोण, शांत समाधान, समजोनेची उतरां आनी तशेंच सुदारसून आदरसून वर्सो स्पिरीट आमचें थंय आसल्यार खंडीत जावन हें फेस्त आमकां सुमेस्तांक अर्था बरीत जातलें, दादोसकायेचें जातलें, मोगाचें जातलें आनी जेजूच्या देवाच्या कृपेचें जावंक पावतलें. आमेन.